सगळे मोगान भावा भयणांक आयज आयताराक पोतोन येवकार. We invite you in Jesus' name. We welcome you in Jesus' name for this our service today. तर आयज पोतोन शेवटाची खुणा हे शिकवणीची फुडें वचया. 12वो भाग आयजचे टॉपिक आंकडो 666 666 the number of the beast. आंकडो 666 हो आंकडो कोणा बद्दल उलयता ते समजून घेयात आनी खंयच्या वेळार हो आंकडो मनशांक मेळटलो. तर आयज आमी पळोवया आयचे सभेन हो 666 जो आंकडो केन्ना खंयच्या वेळार मनशांक मेळटलो. युट्यूबाचेर खूब तुमी पळयतल्यात की 666 आंकडो सुरू जालो घेवपाक. मनशां युट्यूबार पळयतात, भियेतात, क्वेश्चनां विचारतात, प्रश्न करतात. त्या पासत आयज आमी पळोवया पवित्र पुस्तकान केन्ना हो आंकडो खंयच्या वेळार मनशांक मेळटलो. देव कितेंय करता ताचो एक टायम आसता, ताचो एक वेळ आसता. मनशां कितेंय करुनी पूण देवाचो आपले कामां करपाचो एक वेळ आसता. तो वेळ सगळो पवित्र पुस्तकान बरयला. तर हो आंकडो केन्ना मेळटलो ते पळोवया. पयले सुवातेर पळोवया की हो आंकडो खंय बरयला. प्रकाश सोनी 13वा वेसवर 18वे वळेन बरयला. हें समजोंक जानवायेची गरज आसा. जाल्यार मनशांनी सावजाचे आंकड्याचो अदमास करून घेवचो. तो एका मनशाच्या नांवाचो आंकडो. तो आंकडो 666 666 हें बरयलां प्रकाश सोनी 13व्या वेसवर 18वे वेळेन. पूण हे सजमोंक जाय तर आमी त्या 13व्या वेसवरान 11 ते 18वे वळेन वाचूंक म्हत्वाचें आहा. आनी ते 11 ते 17वे वळेन पोत्तन आतां वाचता कोणा बद्दल उलयता आनी खंयच्या वेळा बद्दल उलयता. आमेन. तर 11वे वळेनसान हांव वाचूंक सुरू करता. खोटो प्रवादी सावजाचो गुलाम. उपरांत आनीक एक सावज जमनींतलो वयर सरताली तें हांवें देखलें. ताका एका मेंढऱ्या वरी 2 शिंगां आसलीं आनी ते एका आरा भाशेन उलयताले. हे दुसरे सावज पयल्या सावजाचो सगलो अधिकार ताच्या मुखार चलयताले आनी जाचो मोनादीक गावो पेकलोलो ते पयले सावजूक भुजूंक पृथ्वीक आनी तिचेर जियेतल्या सगल्या लोकांक बोल करताले. हे दुसरे सावज मोतीन विस्मिता करताले. सगल्यांचे दोळे मुखार ताणें स्वर्गार्थांव उजो पोरयान पृथ्वीवर देंवसो केलो. पयले सावजा मुखार विस्मिता करून दिली. ताचे वरवीं ताणें पृथ्वीचेर मनशांक फसयलें आनी तोरवंशाची गावो जालो आनी तोरी जिवे आसले ते पयले सावजाचे एक मुर्ती करून सांगले. पयले सावजाचे मुर्ती भितर जिविताचो स्वास घालून तिका उलोवंक पोरयान दिवंक दुसऱ्या सावजाक पदवी दिली आसली आनी जी कोण दुसऱ्या सावजाचे मुर्तीक नमस्कार करिना जायत तांचो जिवूय काडून ताका पदवी दिलेली आसली. ल्हानांक तशेंच व्हडाक, ग्रेस्तांक तशेंच गरिबांक, नागरिकांक तशेंच गुलामांक, हांकां सगल्यांक आपल्या उजव्या हातार वो कपालार एक शिक्को मारून ते बोल करताले आनी सावजाचे नांवाचो वो ताच्या नांवाच्या आंकड्याचो शिक्को आसल्या बगर कोणाकूच
विकूंक वो विकतें घेवंक रोजिया नासली. हांगा बरयता जो सावज क्रिस विरोधी केन्ना येतलो. हें बरयलां जेजू अंत्रलार येतकूत सगळीं क्रिस्तांव मनशां तेच्या वांगडा वयतलीं. तेच्या मागीर 7 वर्सां जंय हांवें 2 आयतार पयले दानियेलाच्या प्रॉफेसीन सांगलेलें तुमकां 7 वर्सांचो व्हड सोंतोप सुरू जातलो. ह्या 7 वर्सांच्या व्हड सोंतोपाच्या दुसऱ्या 3.5 वर्सान हो क्रिस्त विरोधी येतलो आनी त्या वेळार तो सगल्यांका हो 666 जो आंकडो घेवपाक फोर्स करतलो. आमेन. तुमी आयज हिंगाचे बिलिवर आहात, क्रिस्तांव आहात. तुमकां हेची 666 आंकड्याची भिरांत आसोंक कळना. कित्याक जाणां तुमचे बारी जेजू आहा. तुमी जेजूक स्विकारला. तो आंकडो कोणाक पासत आहा? जी मनशां जेजूक रिजेक्ट करतात त्यांच्या पासत. आमी पळोवया. हांव तुमकां पवित्र पुस्तकांतसून दाखयतलो. त्या वेळार तर आमी वाचलें की आंकडो बरयला, कोणा बद्दल बरयला आनी खंयच्या वेळार हो आंकडो मेवतलो तो आमी पवित्र पुस्तकांत बरयला. त्या पासत फुडें पळोवया. तुमकां सजमो येतलें. हांव मागणें करता जेजू तुमचे मूत उक्ती करूं आनी तुमकां सजमो जें हांव कितें तुमकां शिकयता आयज सांगता तें जेजूच्या नांवान. तर पयलें त्या वेळार बरयता. त्या वेळार प्रकाशवाणी 13व्या आवेसवर 4थ्या वळेन कितें बरयलां सगलो लोक आराक साश्तांजी पाडटलो कित्याक ताणें आपलो अधिकार सावजूक दिलो आनी लोक सावजूकूय सांगतांजी पडोन अशी म्हणटालो सावजा सारको आनीक कोण आसा ताचे लागीं झुजोंक कोणाक ताकत. तर देंवसार सावज आनी खोटो प्रवादी. देंवसार क्रिस्त विरोधी आनी खोटो प्रवादी हे 3 वळेन बरयला. त्यो 3 वळी खंयच्यो? प्रकाशवणी 13वा आवेसवर 4थी वळ, प्रकाशवणी 13वा आवेसवर 1 आनी 2. तितून वाचया आतां 2 आनी 1 आनी 2. तेन्ना सोमदिरांतलो एक सावज वयर सरता. तें हांवें पळयलें. ताका 10 शिंगां आनी 7 तोकल्यो आसल्यो. ताचे दर एका शिंगाचेर एक मुकूट आनी दर एके तकलेचेर देवाची निंदा करतली एक नांव आसलें. हांव देखतालो तें सावज बिबटे वागे सारकें दिसतालें. ताचे पांय वांसवालेच्या पालां सारके आसले आनी ताचें तोंड शिवाच्या तोंडा सारकें. ते सावज आपली पदवी दिली आनी तिचे बरोबर आपले सोडोर आनी आपली व्हड अधिकार. प्रेज द लॉर्ड. तर 3 पर्सनालिटी म्हणूंक जाता तुमकां. देंवसार, क्रिस्त विरोधी आनी आतां खोट्या प्रवादी बद्दल हूय आमी वाचया. तर 13व्या आवेसवरान बरयला खोटो प्रवादी. 13वे आवेसवर 11 ते 14. उपरांत आनी एक सावज जमनींतलो वयर सरतालें तें हांवें देखलें. ताका एका मेंढऱ्या वरी 2 शिंगां आसलीं आनी ती एका आरा भाशेन उलयतालें. हें दुसरें सावज पयल्या सावजाचो सगलो अधिकार ताच्या मुखार चलयतालें आनी जाचो मोनाधिकार घावो पेकलोलो तें पयलें सावज भुजूंक पृथ्वीचें आनी तेचे जियेतालो सगल्या लोकांक बोल करतालें. पयलो सावज, दुसरो सावज आनी देंवसार. 3 त्या वेळार जेन्ना जेजू अंतराळार आपल्या क्रिस्ती भुरग्यांका भावाटी मनशांका घेवन वयतलो स्वर्गार, तो एक आख्ख्या संवसाराक हालयतलो सिस्टम. आमेन. एक इव्हेंट आखल्या संवसाराक
हालोवन उडयतलो. सगळीं मनशां पळयतलीं की बिलिवरां वयर गेलीं. आमेन. रॅप्चर. त्याच्या मागीर क्रिस्त विरोधी येतलो. आमेन. आयजूय जंय हांवें सांगलां तुमकां शेवटाची खुणां जर तुमी पळयतल्यात जी आमी मातेव 24व्या पळयल्यात, शेवटची खुणां पळोवंक वयशात आनी दानियेलाची प्रॉफेसी भविश्यवाणी वाचली जी आमी 2 आयतार पळयलां त्या प्रमाणे पळोवंक वयशें जाल्यार हांव विश्वास करतां की जो खोटो क्रिस्त विरोधी आहा तो ऑलरेडी ह्या संवसारान हा खी तरी. ज्या प्रमाणे जेजूच्या टायमार जुडस जेजू बारी भोंवतालो सगलो. द सन ऑफ पर्डिशन म्हणटा ताका इंग्लिशान. जेजू बारी भोंवतालो. पूण जेन्ना वेळ येयलो की तेणें जेजू विरोधी वचपाचें तेन्ना देंवसार तेतून घुसलो. आमेन. जुडासाच्या टायमार. आतां होय जेजू विरोधी, जेजू क्रिस्त विरोधी जो येवपाचो आहा तेतूनय तेकाय म्हटलां द सन ऑफ पर्डिशन, द मॅन ऑफ सीन. पापकी मनीस. तेतूनय सारक्या वेळार देंवसार घुसतलो आनी तो आपली कामां सुरू करतलो. केन्ना? जेजू आमी जेजू वांगडा रॅप्चराच्या मागीर 7 वर्सां पोत्तन सांगता दानियेलाची जी हांवें तुमकां भविश्यवाणी एक्सप्लेन केल्ली 2 आयतार. तर हें जालें मातशें ग्रावंडवर्क तुमकां समजोंक की कोण कोण इनवॉल्व आनी केन्ना आनी खंयच्या वेळार हो क्रिस्त विरोधी येतलो आनी 666 आंकडो त्या मनशांचेर तांकां घेवचो लागतलो जी जेजूक रिजेक्ट करतात. प्रेज द लॉर्ड. आर्गां जेजूक. तर आयज आमी पळयतले हितून दुसरें जेन्ना हो जेजू विरोधी येतलो तेन्ना देंवसाराची कामां नेटान सुरू जातलीं. जंय हांवें सांगलां पुरसोत वेनींची सुरवात ऑलरेडी जाल्या आनी गोरबेज बायल जी भुरग्याक जल्म दिता तेचें दूख जंय वाडत वयता थंय पुरसोत वेनीचे सुरवाती मागीर हें दूख वाडत वयतलें आनी तें रॅप्चराच्या मागीर आनीक वाडत वयतलें आनी क्रिस्त विरोधी ह्या संवसारांतले जितले मनशांनी जेजूक आपलो सोडवणदार म्हणून मानून घेवंक ना तांकां तो 666 आंकडो घेवंक जबरदस्ती करतलो. हालेलुया. देवदूतान म्हाका आनीकूय सांगलें ज्या उदकां सोशी आपल्या आसोनार शिंडोल बायल बसलेली आसा म्हूण तुवें पळयलें ती उदकां म्हणल्यार सगल्यो परजा उरपोजी राष्ट्रां आनी भासो. ती उदकां सोमदीर मनशांचो प्रतीक आहा. तर तो कितें म्हणटा एक सावज सोमदिरानसून भायर सरलो. सोमदीर म्हटल्यार दर्यांसून न्हू उदकांसून न्हू मनशान मदलो. तर हो क्रिस्त विरोधी जो आहा तो एक मनीस रॅप्चराच्या मागीर दिसोन येतलो. आतां हा संवसारान हांव तर विश्वास करतां पोत्तन सांगता कित्याक शेवटाची खुणां दानियेलाचे प्रॉफेसी जी आतां सारकी येता त्या प्रमाणे पळोवंक जाल्यार आतां तेणें ऑलरेडी जल्म घेतला क्रिस्त विरोधी. तो हा संवसारान खी तरी आहा आनी आतां रॅप्चर एनी मोमेंट जातलें. जितलें हांवें शिकोवन घेतलें तेतून तर म्हाका तर दिसता 1-2 वर्सां 2.5 वर्सां. प्रेज द लॉर्ड. मागणेन रावया पळोवया कितें जाता. आमेन. पूण शेवटाची खुणां म्हत्वाची. जेजू 24 सांगता शेवटाची खुणांक पळयात हांव केन्ना येतलो तो. आमेन. तर ही उदकां तो खुंयसान उप्रासतलो सोमदिरांसून मनशांतलो. आमेन. रुलर. सोमदीर आनी उदीक मनशाचो प्रतीक आसा. आख्या दुसरो
क्रिस्त विरोधी कित्याक पावर मेळटा? हो क्रिस्त विरोधी जो येवपाचो आहा तेका कित्याक इतलो पावर? कित्याक इतलो पावर? आतां सारकें आयका. कोण कोण म्हणटात मनशां 666 ऑलरेडी येयलो, 666 ऑलरेडी येयलो. देव आपली कामां करिना करिना. की कोण खंयच्या देशान हें करतात तें करतात तुज्या आंगान पॉयजन घालतात. देवाची कामां थंय आसना. देवाची कामां तुमकां जर वळखोंक जायीन, तुमकां वळख जाय देवाची कामां, तर देव खंय कामां करता ती बायबल ओन्ली पवित्र पुस्तकांत तुमकां सारकी देवाची पॅटर्न मेवतली, देवाची स्टायल मेवतली, देव कसो आपली कामां करता. तर ह्या क्रिस्त विरोधीक देवान कित्याक पावर दिला? प्रकाशवणी 17वे आवेस्वर 17वे वळेर वाचया. कित्याक देवाचें उतर पालोनले पोरयान देवान आपलो हेतू तांच्या मनान घातला आनी हो खंयचो आपलो जुडीजार जावचे आदीन करचो म्हूण ताणें तुमकां एकमोटाची केल्यात. देवाचो हेतू, देवाचो प्लॅन, देवाची पॅटर्न जी संवसारा पासत तेणें रचल्या पयल्या पासून, त्या हेतून हो क्रिस्त विरोधी एक मनीस फकत. देवान सगलो संवसार रचला आयज. कितले मनीस येयले, कितले मनीस गेलो, त्याच प्रमाणे त्याच भाशेन क्रिस्त विरोधी देवाच्या हेतू प्रमाणे एक मनीस येतलो आनी तो आपलें काम त्याच्या वेळार, जो वेळ देवान त्याच्या पासत नेमला तेन्ना तो कोत्तलो. आयज न्हय, देवान नेमला तेचो येवपाचो वेळ त्या टायमार येतलो. आमी पळयता सगळ्या संवसारान कितले आमचे भाव भयण व्हडले व्हडले पास्टर शिको ट्राय करतात, चिंतूंक करतात कशें हेचें आमी सॉल्व करपाचें. प्रेज द लॉर्ड. देव तेंचेर बेसांव घालूं. त्या पासत तुमी पळोवंक जाय बायबल उक्तो करून, पवित्र पुस्तक वचून, की ही भविश्यवाणी अय कित्याक बरयल्या, की हे भविश्यवाणीचें मिनींग कितें, अर्थ कितें, आनी ही खी कनेक्टेड आहा. जेजूय उरता, दानियलूय उलयता, प्रकाशवनीनूय बरयला. आमेन. तर देवाचो हेतू हा त्या पासत ह्या क्रिस्त विरोधीक पावर दिलो. देवाचो हेतू जो जेन्ना देवान संवसार रचला तेन्ना सावन हो शेवटच्या काळा पर्यंत जो देवाचो हेतू आहा, हिसाबान देवान तेका त्या सुवातेर त्या टायमार तो येतलो. आमेन. तर तुमी कितें करूंक जाय? मनशान कितें करूंक जाय? आयज सगळ्या मनशांक भिरांत दिसता की 666 येयलो, आंकडो येयलो, मनशांच्या आंगान पॉयजन घालतात, हें घालतात तें घालतात. ना येवंक. बायबला प्रमाणे तर ना येवंक. मनशांची शिकपणापणां जी मनशां शिकल्यान आनी कितें कितें करतात तेंच्यांनी मातशें पळोवपाचें. पवित्र पुस्तकान कितें बरयलां? पतन सांगता देव खंयच कामां ना करिना. एक दीस उठोन म्हणटा चला आतां घालया 666 आंकडो. नो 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 नो. 666च्या आंकड्याक एक टायम आसा, त्याच टायमार येतलो. तर तुमी कितें करूंक जाय? मातेव 24 तिसऱ्या वळेन कितें बरयलां? Matthew 24. Read Matthew 24 verse 3. Read in English. 3. Now, as he sat on the Mount of Olives, the disciples came to him privately, saying, tell us, when will these things be? And what will be the sign of your coming? Praise the Lord. तर जेजू हांव पत्तन पत्तन कित्याक सांगता हें? मातेव 24 तिसऱ्या वळेन कितें बरयलां? तो जैतुनाच्या दोंगरार बसून आसलो. ताणें हे कडेन आसतना शिशांक ताचे कडेन विचारलें, हें केन्ना घडतलें तें आनी तुज्या येवपाची आनी
कालाच्या शेवटाची खुणा कोणती आमकां सांग. हो जीव जेजू, जेजूचे शिश्य त्याच्या बारी बसलेले, जिव्या जेजू बारी, जो देव आत्मो आसता. आयज आमी जेजूक गॉड स्पिरीट त्या हिसाबान पळयता. त्या पासत जर तुमकां देवाच्या उतराची सोजमणी जाय तर देवा बारी बसा, त्याच्या पवित्र आत्म्यांक इचरा की केन्ना हो 666 जो आंकडो हे थंय बरयला कितें तेचें मिनींग, केन्ना तो मनशांच्या आंगार येतलो, तो घेवपाचो लागतलो आनी कोणाक तो घेवंक लागतलो आनी कोण तो दितलो. जेजूचे शिश्य त्याच्या बारी बसलेले आनी जेजून तांकां शिकयलें आनी सांगलें, शेवटाची खुणा पळया. आमेन. हांव मागणें करतां जेजू तुमची मोत उक्ती करूं आनी जेजू तुमकां शिको की हो 666 आंकडो केन्ना मेळटलो मनशांक. आयज लोक म्हणटा 666 येयला, ताचो आंकडो मारतात आनी मनशां शितिमेतान पडल्यान. त्या पासत पवित्र पुस्तक कितें बरयता तें पळोवया. एक्लेसियास्टीस 1:11 तितून बरयलां, उपदेशक पयलो हावेस्वर पौलाच्या पोत्रेन एफिस्कारांक पोत्रेन पयले हावेस्वर 11वे वळेन कितें बरयलां. जेजू सोवी आपली म्हटल्यात देवान तुमकां जोर भिरांत दिसता आंकड्याची, एक उगडास दवरा. तुमी आयज जेजूची भुरगीं, तुमी जेजूक आपलो सोडवणदार म्हणून मानून घेतला. जो तुमच्या भितर आहा तो तुमकां सगल्या वाटेन सांबाळटा. आमेन. मार्कुसच्या गॉस्पेलान 16व्या हावेस्वरान 18व्या वळेन बरयलां की जे कोण तेचेर भावार्थ दोत्तले तांकां जर पॉयजनूय खावयलें तर तांकां लागोचें ना तें. आमी कितें चिंतूंक जाय, आमचे बारी खंयचो देव आहा आयज, आनी कोण आमच्या जिवितान आमच्या शरिरान 666 आंकडो घालतलो आनी जेजू वोगी रावतलो. चिंतात. हांव मागणें करतां की जेजू तुमची मोत उक्ती करूं. आमेन. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. फुडें वचया. पवित्र पुस्तक कितें सांगता, 666 आंकडो केन्ना एक्टिवेट जातलो, इम्प्लिमेंट जातलो जावचो वेळ. पवित्र पुस्तकान 666 आंकडो केन्ना एक्टिवेट जातलो मनशांच्या जिवितान आनी तो इम्प्लिमेंटेशन देवाच्या वेळा प्रमाणे केन्ना जातलो. प्रेज द लॉर्ड. 7 वर्सां आतां हांवें सांगलां जाय, जेजू अंतराळार येतकूच आमी बिलिवरां वयतल्यो, रॅप्चर जातलें. त्याच्या मागीर 1 हफ्त्यान या 1 म्हयन्यान ग्रेट ट्रिब्युलेशन चालू जातलें. तितून पयलीं 3.5 वर्सां आनी मागीर दुसरी 3.5 वर्सां ट्रिब्युलेशन. त्याच पयल्या 3.5 वर्सान हो आमी पयलां दानियेलाच्या प्रॉफेसीन की ट्रिब्युलेशन खंय सुरू जातलें. प्रकाशवनी 13व्या हावेस्वरान 5व्या वळेन पळोवया. प्रकाशवनी 13:5. हांव मातसो स्लो वयतलो आयज हितून. प्रकाशवनी 13:5. रीड 13:5 रेवल्यूशन. सावसूक गोरवान उलोवंक आनी देवाची निंदा करूंक रोजा दिली आनी 42 म्हयने अधिकार चलोवंक दिल्लो. 42 मंथ्स. 42 मंथ्स म्हटल्यार 3.5 वर्सां जातात. आमेन.
वो क्रिस विरोधी दुसऱ्या 3.5 वर्सान, पयले 3.5 वर्सां आमी पळयतल्यो, सगळो त्रास जातलो, दुयेंसां येतलीं, कितें कितें जाता तें सगळें तुमी पळोवंक जाता. प्रकाश चोवणी 6व्या चॅप्टरासून सुरू जाता तेन्ना. आनी ताका पदवी दिल्ली म्हणटा 42 मंथ्स. पयले 3.5 वर्सां 42 मंथ्स मायल्ड ट्रिब्युलेशन आसतलें तेतून थोडे. पूण जेन्ना वो दुसरे 42 मंथ्स तितून वो आपली कामां वाडयतलो, सैतानाची कामां. आमेन. त्या पासून हे सगळें पॉयंट टू पॉयंट तेची जाणूय घेयात. कित्याक हें बरयलां, कित्याक हें बरयलां. 42 मंथ्स, आयज 42 मंथ्स जाल्यात की 3.5 वर्सां दिसतात तुमकां की आंटिक्रायस्ट दिसता तुमकां की क्रिस्त विरोधी दिसता तुमकां खंय ना. हें बरयलां त्या वेळाचें. भविश्यवाणी प्रॉफेसीक वेळ आसता, फुडें दाखयता हांव तुमकां की बरयलां त्या प्रमाणे समजपाक जाय. फकत जेन्ना आमी कितें बरयलां त्याच हिसाबान तितलीच वळ वाचून जर आमी एक्सप्लेन करूंक जाय जाल्यार केन्ना केन्ना मिस्टेक जातली. त्या पासत तेच्या पयलें कितें बरयलां, तेच्या मागीर कितें बरयलां आनी तें खंय कनेक्टेड आहा प्रॉफेसी. 36%, 32% बायबल सगळी भविश्यवाणी आहा. 60%, 15% कितें खंय जियेवपाचें, शिकपाचें, घरान रावपाचें तें शिकयलां आनी मागीर तुमी स्टडी करा बाकीचें. तर भविश्यवाणी पळोवंक जाय केन्ना वेळ, कोण मनशा बद्दल बरयलां, कित्याक बरयलां, तो मनीस खंय कनेक्टेड आहा, खंय जातलें, कितें जातलें. भविश्यवाणी. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तर देवाची आपली कामां सगळीं आपल्या वेळार तो करता. प्रेज द लॉर्ड. होय, हालेलुया. तर दुसरी ही हो 666 आंकडो कोणाक मेवतलो तें बरयलां बायबलान. आमेन. प्रकाशवणी 11वे हावेस्वर 103 कितें बरयलां. रेवलेशन 11, 1-3. Read. Yes. The revelation of Jesus Christ, Revelation 11, 1-3, not Revelation 1. then I was given a reed like a measuring rod, and the angel stood, saying, rise and measure the temple of God, the altar, and those who worship there. But leave out the court which is outside the temple, and do not measure it, for it has been given to the Gentiles, and they will tread the whole city underfoot for 42 months. And I will give power to my 2 witnesses, and they will prophesy 1260 days. Yes, praise the Lord. देवा कारगा 11वे हावेस्वर 103 बरयलां की तेतूनय बरयलां 42 म्हयने आनी देवाचे 2 साक्षीदार देवाचे उतर प्रकट करतले. शुभ संदेश त्या वेळार लोकांक सांगतले, पूण त्या वेळारूय लोक रिजेक्ट करतले. असल्या मनशांक 666 आंकडो ते घेतले जाणवून. त्या पासत तुमकां जी दिसता तुमकां नोको आनी कोणें तुमच्या शरिरान 666 आंकडो घातला, हें जावन वचो. आमेन. आनी जर तुमकां दिसता जोरी जाला जाल्यार तुमचो जेजू तुमकां साल्वार केला. आमेन. भियेनाकात. मार्क 16वे हावेस्वर 18वे वळेन हिसाबान तुमच्या शरिरान कोणें पॉयझनूय घातल्या तुमकां नेणारपणान तुमच्या तोरी जेजू तुमकां सांबाळता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर आनी वर्स 3 पड बाबा, वर्स 3.
येस. आता हे देवाचे जे 2 साक्षीदार 3.5 वर्सां 1260 दीस देवाचे उतार प्रकट करतले. मनशांक वचोन 7 वर्सांच्या 3.5 वर्सान या जेजू सोडवणदार त्या वेळाची मनशां तांकांय रिजेक्ट करतली. कित्याक जाणां? कित्याक ते क्रिस्त विरोधीची जी ऑफर घेतले. आमेन. 666 चो आंकडो घेतले. कित्याक जाणां? त्या वेळार त्या आंकड्या शिवाय कोणाकूच घेवंक जावचें ना दुकानांसून वस्तू, खावंक जावचें ना, पिवंक जावचें त्या वेळार. आतां न्हय. प्रेज द लॉर्ड. आतां खंयच्याय वेळार जंय हांव सांगता रॅप्चर जातलें. तुमी आसचे ना त्या वेळार. पळयात बायबल उक्तें करून पळयात. समजोणी घेयात, सोजमोणी घेयात आनी तुमकां देव तुमची मूत उक्ती करतलो. देवदूत जो शासनाचो शुभ संदेश प्रकट करता ताका पूण रिजेक्ट करतले. प्रकाशवणी 14वें हावेस्वर 6 ते 10 वळेन बरयलां. रेवलेशन चॅप्टर 14 वर्स 6 to 10 रीड. प्रकाशवणी 14वें वळेन 14वें हावेस्वर 6 ते 10. Then I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth. प्रेज द लॉर्ड. जुवाक जेजू दाखयता आनी एक देवदूत वयर कितें करता? देवाचें शुभ संदेश, शुभ उतर, शासनाचो शुभ उतरांचो परगट करतालो. मनशां पळयतलीं देवदूताक वयता येता तरी मानची नात. कित्याक जाणां? कित्याक त्या वेळार क्रिस्त विरोधी वचोर्या दाखयतलो, मिरेकल्स दाखयतलो, मनशां ताचेर विश्वास करतलीं. आनी 666 चो आंकडो लावन घेतली त्या वेळार. आतां न्हय. आमेन. आतां तुमी पळयला देवदूत वयता येता शुभ संदेश. आज शुभ संदेश आमी दिता. आमेन. त्या पासत जेंच्यांनी जेजूक आपलो सोडवणदार म्हणून मानून घेवंक ना, आमचो शुभ संदेश आमी सांगता, तुमच्या बऱ्याक सांगता. जेजूक आपलो सोडवणदार म्हणून मानून घेयात, नाजाल्यार इफेनान तुमकां वचचें लागतलें. पूण हांव मागणें करतां की तुमकां जितल्यांक जेजूची वळख ना, जेजू बारी एक रिलेशन डेवलप करा, आपलो सोडवणदार म्हणून मानून घेया. जेजू तुमकां बेसांव घालतलो. प्रेज द लॉर्ड. तर प्रकाशवणी जे शासनाचे शुभ उतराचे परगट करतले ताकाय रिजेक्ट करतले. प्रकाशवणी 14 हावेस्वर 6 ते 10 वळ. तर तुमी विचारतलात ह्या 7 वर्सां केन्ना सुरू जातलीं? बरयला दानियल 2 हप्ते पयले सांगलेले 2 आयतार 9वें हावेस्वर 27 वळेन वचून पळया तुमी, तितून वाचा. तर पयले शिकवण सांगलेली तेन्ना दानियलाची. आतां फुडें प्रकाशवणी 13वें हावेस्वर 16 ते 18 वळेन बरयलां. रेवलेशन 13, 16 to 18. समजूक जाणवायेची गरज आसा. अंडरस्टँडींग. प्रॉफसीची भविष्यवाणीची तुमकां समजूक आनी जाणवायेची गरज आसा. गरज कित्याक आसा जाणां? कित्याक? नाजाल्यार तूं कोणाचें कितेंय आयकतलोय, नाजाल्यार तूं कोणाचें कितेंय आयकतलें. युट्यूबार हो व्हिडियो येयलो, हो म्हणूंक लागलो 666 आंकडो येयलो आयज, दुसरो म्हणटलो 666 आंकडो परवां येतलो. समजूं जाणवायेची तुमकां गरज आसा. बायबल उक्तो करा, वाचया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. रीड दॅट बेबी. रीड दॅट वर्स. प्रकाशवणी 13:18. रीड. Here is wisdom. Let him who has understanding calculate the number of the beast, for it is the number of a man,
प्रेज द लॉर्ड. तर आमी पळोवया 666 हो आंकडो 18व्या वळेन बरयला. पूण हे सोजमोंग तुमकां 16वे वळे पासून वाचूंक जरूर समजोनी घ्या कित्याक बरयता. हांव वाचता आतां 16वे वळेन पासून. रीड फ्रॉम वर्स 16 बाबा. And he causes all, both small and great, स्टॉप दे. ल्हानांक तशें व्हडल्यांक, ग्रेस्तांक तशेंच गरिबांक, नागरिकांक तशेंच गुलामांक तुमकां सगल्यांक आपल्या उतरां हातार तो कॉपेलार एक उजव्या हातार ह्या कॉपेलार एक शिक्को मारूंक तो बोल करतलो आनी सावजाचे नांवाचो तो ताच्या नांवाचो आंकडो शिक्को आसलो बोगोर कोणाकूच विकूंक वो विकतें घेवंक रोज्या नासली. रोज्या नासली. विकूंक या विकतें घेवंक रोज्या नासली. तो आंकडो आसल्या शिवाय त्या वेळार 7.5 वर्सां रॅप्चराच्या मागीरच्या वेळार जेन्ना क्रिस्त विरोधी येतलो कोणूच त्या आंकड्या बरोबर विकूंक या खरेदी करूंक तांकां जावचें ना. हालेलुया.